आमी सत्तेत उलयतात, कांय लिपयना. आमकां इन्फ्लुएन्सर्सांची गरज ना म्हूण काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर उलयलो. ज्या इन्फ्लुएन्सर्सांनी सरकाराची येवजण घेतल्या तांचे फॉलोअर्स देंवतले म्हूण विरोधी पक्ष फुडारी युरी उलयलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी भाजपा वेंचणूक जिखपा खातीर कितें स्ट्रॅटेजी करीत सांगपाक शकना. तांणी आतां सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्सांक हायजॅक केल्यात म्हणून आरोप जाता. येवजणेचें गाजर दाखोवन गोंय सरकारान तांच्यो येवजण्यो आनी कामां प्रमोट करपा खातीर तांकां वापरपाक सुरवात केल्या. हाचेर काँग्रेसीन टिका केली. प्रदेशाध्यक्ष पाटकार म्हणटा, तांकां इन्फ्लुएन्सर्सांची गरज ना. जाल्यार विरोधी पक्ष फुडारी म्हणटा, जे कोण एम्पेनल जाल्यात तांचे फॉलोअर्स देंवतले तेन्ना तांकां कळटलें. ना ना, आमी कशें आहा, आमी सत्य तें उलयता, कळ्ळें तुका? सो आमकां तें लिपोवपाची गरज ना. हांकां हे इन्फ्लुएन्सर कित्याक जाय? कित्याक गेल्ली 10 वर्सां पळय हांणी आश्वासनां दिल्लीं ती फुलफील जावना म्हूण हांकां आतां इन्फ्लुएन्सर जाय. आनी ते इन्फ्लुएन्सर जे गेले तेंगे दोन वयतलो, कित्याक जे मनीस हें कळटलें, जे इन्फ्लुएन्सर म्हूण कितें आसता, they have a following, so these influencer will lose their following following the Goa government scheme. तेंगे फॉलो तूं मुद्दम कितें कर, आतां ते फॉलोवर तेंगे काडून दवर. तुम्ही अपील बी करता तांकां फॉलो करनाका? ना, कांय अपील करपाक कांय गरज ना. लोक दाखयतलो आपुणूच देंवतो मॅप. They'll face the reality. BJP तांकांय थंय जॉबलेस करतली म्हणटा. 100%. भाजपा बुदवंत पक्ष. तांकां कशें कोणाक हाताक धरप हें ज्युस्त खबर आसा. मात जर अशे तरेन सगळेच तांचे दावणेक गेले जाल्यार लोकांचो हे इन्फ्लुएन्सर्सा वेलो विश्वास वतलो, इतलें मात खरें. Bureau report, Gomantak TV.